आता सेम असा हात दवरा फाटल्यान. नमः ओम रवये नमः. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. नमस्कार सिद्धी. अनेक या फाटल्यान बेंड जावपाचो आनी फाटल्यान पळोवपाक प्रयत्न करा. एकदम फाटलो मनीस दिसपा जाय तुका. फाटलो मनीस दिसलो म्हणजे तुमी ह्या गणितान पास जाली. तुजी थोडी दिसता दिसता दिसता. वयर वता वता तो स्ट्रेच जालो आनी दोन्ही हात कानाक टेकपाक जाय. बोटाचेर उबी रावपाक प्रयत्न करा. वयर सरतना बोटाचेर उबी राव. वृक्षासन. एक पाय सामको खाली घाला. भद्रासन आता मी बटरफ्लाय म्हणतात. सामको टेकोवपाक जाय पळय म्हणजे टेकना. भांगेचो जो चरबी जावं भाग जावं आमकां अडचण आसा दोन संडास मूत्र विसर्जन ह्या गोष्टी आमकां खूब बऱ्या पडटा. अनुलोम करताना कसलीच घाई ना. श्वास दीर्घपणे भितर घ्या, भायर सोडात. नॉर्मल श्वासापेक्षा चड वेळ आमी श्वास भितर घेवपाक जाय. त्या खातीर स्ट्रेट आनी ह्या सकयल्या पागाक धरात आनी फाटल्यान पळोवप. तसोच हळू दुसरो पाय घ्या, उजो पाय आणि डावा हात असता आता घट्टलो आणि फाटल्यान योगातले तितले वेळार बरें आसा की जिमात सुद्दां वचपाची गरज ना. कपडे कशे पिळटा आमी तशें आमचें आंग पिळ्ळें वता.
आयज इंटरनॅशनल योगा डे आणि आयज हो योग दिवस जो आसा तो आमी मनयतात. फक्त भारतांतूच न्ही जाल्यार जगाच्या जवळ जवळ 180 देशांनी हो योग दिवस साजरो करतात. आमकां परंपरेनुसार म्हणजे भारतीय ऋषी मुनींनी दिल्ली ही एक व्हडली देणगी. हें एक विज्ञान आसा, हें एक सायन्स आसा. आपलें हेल्थ सांबाळप आनी त्याच बरोबर त्या हेल्थाच्या माध्यमांतल्यान आपण देशाची सेवाही करपाक शकता. कारण आपण जर सदृढ रावलो जाल्यारच आपण फुडलीं सगळीं कामां करूं शकतलो. आणि हें विज्ञान तांच्यांनी अंगिकारलें आनी अनेक वर्सां जगले. आयज लायफाचो स्पॅन खूब कमी जाल्लो आसा. पण आमी केन्ना फाटल्यान वळून पळयतात की आमचे जाणटे हे 150 वर्सां 200 वर्सां जगताले आनी अशे सदृढ जगताले. कारण तांचो नियमीत व्यायाम, योगासनां आनी त्या बरोबर आहार आनी तांची चालरीत ही सगळी एक वेवस्थीत आशिल्ली. आनी म्हणून आयच्या ह्या योग दिवसाच्या दिवसा हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करतां. माननीय नरेंद्र मोदीजी हांकां 12 वर्सां एक लॉंगेस्ट प्रायम मिनिस्टर, सर्वींग प्रायम मिनिस्टर म्हणून जाल्ले आसा. आनी तांणी हो जो दिवस जो आसा हे जे वर्स जें आसा तें विस्वासाचें, विकासाचें आनी जनकल्याणाचें हें जाहीर केल्लें आसा, जें फाटले एक तप चालूच आसा. आनी ताजो भाग म्हणून ज्या वेळार 2014 पासून हो येदो व्हडलो योग दिवस आसा तो इंटरनॅशनल लेवलाचेर साजरो करपाक लागले. ताका आज अनेक देशांनी मान्यताय दिल्ली आसा. आनी भारत हो एक प्रोग्रेसीव म्हणजे पयलीं जो आशिल्लो ताका तशे बरे सुवर्ण दिवस येवपा खातीर जे प्रयत्न चालू आसा ताजो भाग आनी ते येवपाक लागल्या. ताजी फळां आमकां दिसपाक लागल्या. म्हणून परतून एकदां समेस्त गोंयकारांक त्याच बरोबर देशवासियांक आनी जगार ज्या ज्या जाग्याचेर योग दिवस साजरो जाता त्या सगळ्यांक हांव मना पासून अभिनंदन करतां आनी तांच्या बऱ्या आयुश्याच्या, बऱ्या आरोग्याची देवा कडेन प्रार्थना करतां.